वन नेशन वन इलेक्शन हे जे बील आसा तें बील डिस्कस करपा खातीर आनी स्टेटीचे व्यूज कितें आसा ह्या खातीर अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ मिस्टर पी चौधरी सगळे MP जे ह्या बिला अंडर काम करता ते सगळे आमचे आज आयिल्ले. तांणी आमकां टायम दिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यान आमकां थंय आपयले आनी त्याचे फाल्यां आनी आज पार्टीच्या लोकांकूय आमच्या वेगळे वेगळे ज्यो गोंयच्यो पार्टी आसा बारीक सारीक मोठ्यो तांकां सगळ्यांक आज दनपारां 12:30 नंतर आपयले आनी आमकां सकाळीं मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान सकाळीं आपयले. खुद्द मुख्यमंत्री सुभाष शिरोडकर, हांव, त्यानंतर आमचे फळदेसाय सुभाष, हळर्णकर आनी दिगंबर कामत अशे मंत्री ह्या हातूंत भाग घेतलो डिस्कशनाक आनी प्रत्येकान आपले विचार मांडले. ताजे बरोबर जे पळय MP आसा तांणी विचार मांडले. ही जी हाय लेवल कमिटी आसा ती हांगा जे बील 2024 एमेंडमेंट बील 129 जे आसा ते डिस्कस करपा खातीर आयला. ह्या अंडर दोन गोष्टी आसा. एक 82A द हाऊस ऑफ पीपल म्हणजे MP आनी हाऊस ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अश्यो दोन गोष्टी आसा आनी ह्या खातीर 5 वर्सां दोगांयचे जाता आसतना एक गोष्ट नदरेक आयले आनी नदरेक डिस्कशनां हाडटा आसतना खुद्द जेन्ना म्हजो टर्म आयलो डिस्कशना वेळार तेन्ना हांवें दोन गोश्टी तांकां सांगल्यो. एक गोश्ट म्हणजे गोंय हें अशें जे हेका आसा आमचे जे गोंयची विधानसभा आसा तातूंत गेली 25 वर्सां ज्यो गोश्टी घडपा जायना त्यो गोश्टी घडल्यो आनी इतलेंच न्हय तर अशे परिस्थिती निर्माण जाली की एक पक्षाक आमदार निवडून येता आनी दुसऱ्या पक्षाक तो रिजिग्नेशन दिवन वता आनी तो खुद्द मंत्री जाता आनी त्या नंतर परत निवडणुकी उबो रावता. जेन्ना कन्सेप्ट असो आसा वन नेशन वन इलेक्शन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना दोन गोश्टी आमी प्रामुख्यान करता. हातूंत जो खर्च जाता तो कंट्रोल करपा खातीर जो सगळे जे पळय कोड ऑफ कंडक्टा लागून सगळे गोश्टी जातात त्यो एका बरोबर येवन जे मदीं मदीं इलेक्शनां येता ती बंद जावपाक जाय. अशे खातीर जेन्ना आमी हें करता तेन्ना व्हेरी इम्पॉर्टंट इज डिस्क्वॉलिफिकेशन एमेंड करपाक जाय. डिस्क्वॉलिफिकेशन बील आसा तें जर आमी एमेंड करूं ना जाल्यार ह्या वन नेशन वन इलेक्शन हेका व्हरचो ना. Like, subscribe, and get notified.